मोगळा सोम्या वो वेळ तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. तुजें प्रेझन्स आमकां जाय सोम्या. तुजो सांगात आमकां जाय. तुज्या आत्म्यान आमचे वयर आमचे भितर तुज्या उतराचेर प्रकाश घालून प्रकटण आमकां दिवंक जाय. आमी सोम्या आमचें कितें आसा गी, आमची जाणवाय कितें आसा गी, आमचे टॅलंट्स, आमचें अंडरस्टँडींग कितें आसा गी, तें सकट तुज्या हातान समर्पण दिता. आमी बसून आसचो जागो तो तुज्या हातान समर्पण दिता. सोम्या आमी करची स्टडी तुज्या हातान समर्पण दिता. आमी तुज्या उतराचेर आमचें काळीज आनी आमचें ध्यान दिता आसतना पवित्र आत्म्या तूंच आमकां आशिर्वाद कर. तुजो उजवाड आमचेर फांकय. तुजे ते प्रकटण आमकां दी. आमचे कडेन उलय. आनी आमची आशा जावन आसा ह्या दरनुताच्या कृत्यांत कितें सकट जाल्लें गी पयिल्ल्या सभेंत पवित्र आत्म्या मुखांत, तांच्या समर्पणा मुखांत, तातूंत आमी लिसांवां शिकोवंक वता आसतना तातूंत कितें सावयो आसत जाल्यार कितें आमकां भोव प्रमुख संगती आमकां तें समजून घेवंक आमच्या जिवितांत आमच्या सभेंत तें नातल्लें तें आमकां तूं दाखोवन दिता आसतना आमचें तें एक आशा ती उपजशी तूं कर. हिस्स आमचें एक समर्पण जावन आसा. आनी आमकां कितें आमी तें घेवंक सकोंक ना गे आमच्या जिवितांत, तें घेवंक आमकां तूंच फावो कर म्हणली आमचें एक मागणें जावन आसा सोम्या. देखून ही स्टडी तुज्या हातान समर्पण दिता. तूंच आमचे सांगाता रावन आमकां शिकय, आमकां चलय, आमकां आशिर्वाद कर. आमच्या मतींत कसलेंच दुसरें खंयचेंच आसूंक तूं सोडनाका. आनी आमकां तूं गूण कर. आमच्या काळजांत समाधान दी. आमच्या मतींत आनी काळजांत तुजें उतार घेवंक आमकां साध्य कर सोम्या. तुका जावं दी महिमा मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. सो आमी आज दरनुताच्या कृत्यांत 14व्या अध्यायाक येवन पावले हांव. आमी आदल्या स्टडींत 13व्या अध्यायातून आमी शिकल्लें. आनी तें जावन आसा अंत्योक सभेच्या विशांत. आनी अंत्योक सभेंत आसली ती एक विशेष लक्षणां थंयसर कितें सकट देवान केलें तांकां, कसली एक सभा थंयसर आसली. आनी त्या उपरांत थंय तावन सांत पावलाक आनी बार्नबासाक थंय तावन तें दांड दिवचें मिसांव वावराक, मिसांवाच्या पैणाक ताचे. आनी पावलाची आनी बार्नबासाची ह्या पावलाची म्हण येता आमी पयली ती मिसांवाचें तें पैण थंयसर आरंभ जावचें. अंत्योक तावन तांकां दांड दिवचें अंत्योक सभेतावन. आनी ते खंयसर मुखार पावतात तें सकट आमी पळयलें. सो पयिल्लें मिसांव पैण सिरियाच्या सिरियाच्या अंत्योक म्हण कित्याक आमी म्हणचें म्हळ्यार आमी पोरची बायबल स्टडी आखेर करता आसतना आमी पळयलें हांव तें आनी एका जाग्यार येवन पावलें. त्या जाग्याचें नांवूय अंत्योक आनी तें पिसिदिया प्रांत्यांतलें अंत्योक. ओके. त्या देखून आमी त्या दोन अंत्योका मदें तें डिफरन्स आमकां कळच्या खातीर आमी सिरियाचें अंत्योक म्हणटा. एक ती मेन सभा जेरुजलेमाची कशी सभा आसली की तितलीच मागीर म्हण येता ताच्या की चड एक बळवंत रितीन धाडची सभा आनी एक व्हड सभा देवान थंयसर केल्ली अंत्योकाची सभा आमी पळयता. आनी थंय तावन पावलाक आनी बार्नबासाक थंय तावन दांड दिवचें आनी तांचें मिसांव वावर थंय तावन आरंभ जावचें आमी पळयता. ते सिप्र द्विपाक ते भायर सरतात. सेलुसिया या सिलिसिया त्या प्रांत्यांतल्यान त्या प्रदेशांतल्यान ते पाशार जावन सायप्रस द्विपाक ते तांतूंत पाशार जातात. थंय वतात. थंयसर तांचें पयिल्लें स्टेशन या पयलो जागो तांणी वचोन पावसो जावन आसा सालामीस शहरांत. थंयसर ते सिनेगॉगाक वचोन पावतात. थंय देवाचें उतर प्रगट करतात. थंय तावन मुखार वेतात. उपरांत पाफोस म्हणल्या जाग्याचेर पावतात. थंयसर एकलो गाडीगार बार जेजू म्हणलो नांवाचो जेजूचो पूत म्हणून आमी ताचो अर्थ करून घेता बार जिजस म्हणटा आसतना. आनी उपरांत ताणें तो कोणाचो नौकर जावन आसलो त्या सर्जिओ पावल रोमी अधिपती ताका थंय इंट्रस्ट आसलें देवाचें उतार घेवंक आनी समजोवंक ताचे थंय आशा आसली. पूण हो मनीस वो नौकर ताका तो सैतानाच्या त्या अधीन तो आसलो. आनी हो मनीस सर्जिओ पावल तो देवा थंय येनातले बरी तो मस्त प्रयत्न करता. आनी
पावलू आत्म्यान बरोवन ताचेर देवाचें फर्मान तो जारी करता आनी तो थोड्या तेंपाक कुड्ड जाता आनी तें अजाप पळोवन तो रोमी अधिपती देवाच्या उतराक संपूर्ण काल जाता एक भावार्थी तो जाता आनी थंय तावन ते बायसरन मुखार ते वेतात पापोस तावन पामफिलियाक प्रांत्याक वेतात पामफिलिया म्हणल्यार प्रांत्याक आनी पेर्गे जाग्याक थंय पावतात आनी पेर्गे जाग्यांत थंय तावन जॉन मार्क जुआंव मार्क तो बार्नबासाचो काजन म्हूण सांगलें सैरो म्हूण सांगलें हांवें तो थंय तावन तो तांकां सोड न्हू खंयच्या कारणा खातीर म्हूण गुत्तना त्या मिसांव वावरांत तांचे सांगात आयिल्लो तो मिसांव त्या पैणांत पूण तो पेर्गे जाग्याचेर तो तांकां सोडता आनी शिदा जेरुजलेम तो फाटीं येता पावलाक मस्तू तें दुखता म्हणलें आमी समजता मुखार आमकां तें कळटा आनी ते थंय तावन पेर्गे तावन ते मुखार वेतात आनी ते पिसिदियाच्या अंत्योकाक येवन पावतात सो आदल्या स्टाडींत मेनली आखेर करले आमी पिसिदियाच्या त्या एका सिनेगोगांत ते प्रवेश जावचे थंयसर देवाचें उतारतानी परगट करचें पयल्या साबाता दिसा सिनेगोगांक आमी पळयलें एक तांचे पॉयंट ऑफ कॉन्टेक्ट केदाळी पावल खंयसर गेल्यार पावल जावन दी हेर ते धर्मदूत सक्कडी तांचे एक स्ट्रॅटजी म्हणल्यार तांचें एक योजन कितें जावन आसलें म्हणल्यार ते पयल्लें खंयसर तांकां वसियत खंयसर तांकां येवकार आसा जुदेवांचें आनी जुदेवांच्या त्या सिनेगोगांत ते वचोन थंय वचोन त्या साबाता दिसा थंयसर आरंभ करतात सुवार्ता प्रगट करून आनी तशेंच ह्या पिसिदियाच्या वॉट इज द प्लेस वय पिसिदियाच्या अंत्योकांत ते वचोन थंयसर साबाता दिसा ते सुवार्ता दित आसतना थंयसर जुदेव थोडे तांकां स्विकार करतात आनी जुदेव न्हय आशिल्ले 6 जाण तांकां स्विकार करतात देवाचे भिरांत आशिल्ले भुकेन आनी ताणेन आशिल्ले देवाच्या उतराक ते परत येवन तांकां सांगतात परत येता आसतना सेकेंड त्या अंतू आमी पळयता दुसऱ्या त्या 2 साबात थंयसर ते पशार करतात ओके ताच्या चड तांकां रावंक थंयसर जायना पयल्या साबाता दिसा येता आसतना हे तांकां सांगतात आमकां आनी एका साबाता दिसा येवन आनी चड आमकां शिकया म्हण तांचे थंय व्हरती एक बूक आनी ताण आसा आनी दुसऱ्या साबाता दिसा येता आसतना सगळें शर्त थंयसर येवचें बरी ते करतात आनी थंयसर कितें जाता की म्हळ्यार जुदेव आशिल्ले इंट्रस्ट नातिल्ले ते मोसरान भरतात तांचे अधिपती तांचे त्या सिनेगोगाचे सक्कट तांकां ते मोसर जाता कित्याक म्हळ्यार हे नवे आयल्यात हे हांकां सक्कट सगळें शर्त आयकोंक आयलां आनी देवाच्या उतारांक थंयसर वाडचें आमी पळयता ते मोसरान भरतात आनी कितें करतात तांकां ते विरोध रावतात आनी त्या वेळाचेर सांत पावलू आनी बार्नबास दोगी धैर्यान बरोवन तांकां ते उतार प्रगट करतात आनी सांगतात आमकां देवान आमकां जुदेव न्हय आशिल्ल्या लोकां थंय आमकां ताणें धाडल्यात एक उजवाड जावन उलोवचें चड आमी पळयता सांत पावलान आनी अरंबार कशें बार्नबास आनी सावल म्हण आसलें उपरांत सावल आनी बार्नबास म्हणलें आनी कित्याक सावल देवातान चड आनी चड ताका देव ताका वयर उखलता आनी ताका आपोस्टलशीप ती एपोस्टलशीप ह्या धर्मूत ताका तो कर्ण ताका आपयल्ल्या त्या वर्त्या सेवेक वर्त्या आपोवण्याक ताका तो मेटांनी ताका वयर उखलून ताका उपाय करचें आमी पळयता ओके सो कितें करतात ते थंयसर जुदेव तांकां तिरस्कार करतात आनी उपरांत अखेर करता आसतना त्या 13व्या अध्यायांत आमी पळयलें ते तांकां भायर घालतात थंय ओके ते तांकां भायर घालतात आनी भायर घालतात पूण कितें करतात भायर घालता आसतना पावल आनी बार्नबास तांच्या पांयांची धूळ थंयसर पुट्टात आनी ते सांगतात आमकां देवान धाडिल्ल्या त्या जाग्याक आमी वेता म्हूण ते सांगतात पूण एक कन्क्लुडींग स्टेटमेंट थंयसर आमी पळयता पूण शीस संतोशान आनी पवित्रत्म्यान भरलें 13व्या अध्यायाच्या त्या 11व्या वचनांत थंयसर आमी पळयता शीस पवित्रत्म्यान आनी संतोशान भरलें पवित्रत्म्यान भरल्यार ऑटोमॅटिकली संतोश थंयसर आसा देवाचें उतार चिंता रोमागरांक 14व्या अध्यायांत
आय थिंक समवेअर वर्स 17 मे बी एक उतार आसा ते एग्जॅक्ट कोटेशन सारकें नाही जावंक पुरो पूण थंयसर अशें सांगता किंगडम ऑफ गॉड इज रायचसनेस पीस एंड जॉय इन द होली स्पिरीट म्हणून सांगून ते पवित्रत्म्या देवाचें राज म्हळ्यार पवित्रत्म्यातय नितीवंतपण समाधान आनी व्हड संतोश आनी हांगासर पळयता पवित्रत्म्यान भरता आसतना ते व्हड संतोशान ते भरतात आनी देवाचें उतार त्या वर्स कितलें तें 49 सांगता अशें सोम्याचे उतार त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारले थंयसर विस्तारले तांकां ऑपोजिशनाच्या मोदे घाती ऑपोजिशन आसले ते जाल्यार ते पवित्रत्म्यान भरले संतोशान भरले समाधानान भरले आनी देवाचें उतार थंयसर सगळ्यान पासारले म्हण पळयता तरी तांकां त्या शहरांत ते भायर घालतात लोक जुदेव सांगाता मेळून तांकां भायर घालतात वी डोंट नीड यू तुमी हांगा तुमचें तोंड दाखोवन वचो म्हूण थंयच्यान तांकां धांवडायतात आनी तांचे पांयाची धूळ थंयसर पापूड न्हू ते थंयच्यान चलतात ते वेतात नेक्स्ट स्टेशन इज इकोनिया म्हणून सांगून ते धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयाची धूळ पापुडली आनी ते इकोनियाक बायसर गेले पूण शीस संतोशान आनी पवित्रत्म्यान भरले थंयसर आमी पळयता सो 14वे अध्याय आमी आज आरंभ करता त्या 14व्या अध्यायांत कितें जाता की म्हळ्यार इकोनियाक ते गेल्ले ते जाणा थंय तांचे सेम स्ट्रॅटजी आमी पळयता धर्मदूतान आनी प्रत्येक जावन हांगासर पावल आनी बार्नबास कितें करतात ते वचून सिनेगोगांत भितर सरतात जुदेवांच्या सिनेगोगाक गेले आनी इतले सक्तेन ते भरले उलयले की जुदेवा मदले तशेंच ग्रेक लोकां मदले जायते सतमानूंक लागले दे स्पोक एंड सो स्पोक इंग्लिशान सांगता सो स्पोक दॅट अ ग्रेट मल्टिट्यूड बोथ ऑफ जूज एंड ऑफ ग्रीक्स बिलीव ते सबार जाण थंयसर ते देवा थंय देवाक सतमानूंक लागले सता थंय परतले ते उतार गे लागले कोण जुदेव आनी ग्रीक जुदेव ग्रीक उलोवचे ते थंयसर आमी पळयता जुदेवाचे आनी थंयसर तशेंच ग्रेक लोकां मदलेय जायते सतमानूंक लागले सर हांगासर नॉट व्हेरी क्लियर ते कितें ओके पूण सतमानांतलेल्या जुदेवांनी हेर जातींच्या लोकांक साळवायले आनी भावां विरोध तांची मनां तांणी पाड केली कितें आमी पळयता एवरी टायम कोण ते सतमान नातल्ले आसात की ते देवाच्या कामाक विरोध करचे आमी पळयता देवाचें काम जाता आसतना एका कुशीन देवाचें काम जाता पवित्रत्म काम करता पूण दुस्मानाचे थंयसर आसतात हर एक कडेन आसतात सभेनी आसतात देवाचें काम जावचे कडेन आसतात सुवार्ता व्हरून वता आसतना आसतात ते कितें करतात दुस्मानातावन प्रेरीत जावन देवाचें काम जायनातले बरी तांचें काम जावन आसता पूण ते दळा कितें करतात बार्नबासांनी ते तिसऱ्या वचनांत आमी पळयता दे स्टील कंटिन्यूड ते सोडून वचनांत बगार ते ऑपोजिशन आसता आसतना दे स्टेड ए लॉंग टायम म्हण थंयसर देवाच्या उतरान सांगतात देरफॉर दे स्टेड देर अ लॉंग टायम speaking boldly in the Lord, who was bearing witness to the word of his grace, granting signs and wonders to be done by their hands. तरी पूण पावल आनी बार्नबास जायतो काळ पर्यंत थंयच रावले आनी सोम्याचेर दृढ विश्वास दवरून धैर्यान ते वावुरले आपले कुर्पेचो संदेश सत म्हूण रुजू करूंक देवान तांचे मरिफात सबार कुणां आनी असर्यां करयली शहराच्या लोकांमध्ये 2 पंगड जाले थोडे जुदेवांच्या पक्षान थोडे धर्मदूताच्या पक्षान रावले शेकी जुदेवा आनी हेर जातीच्यांनी आपल्या फुडार सांगता मेळोन धर्मदूतांक इजा दिवंक आनी फातरावंक तयारी केली ही खबर धर्मदूताच्या कानाक पडटस ते थंयचे पळोवन धांवले आनी लिकाओनियाच्या लिस्त्रा आनी देर्बे शहरांनी आनी त्या शहरांच्या भोंवतणीच्या सुवातेनी वचून तांणी आसरो घेतलो आनी हांगाय ते सुवार्ता प्रगट करूंक लागले सो तांणी कितें केलें एक पयलें ऑपोजिशन ते येता आसतना तांकां हिंसा ते दिता आसतना इजा दिता आसतना ते कितें करतात स्टार्टिंगार ते घट्ट धृड रावतात ते सोडून वचनात चड वेळ थंयसर रावतात देवाचे उतार ते प्रगट करतात आनी तांणी ते वावर करता आसतना देव कितें करता ताणें बसायिल्लें तेंच तो करता तांचे सांगता रावण तांचे उतार ते खरें म्हूण सांगून तांचे सांगता आसली ताची कुर्पा आनी कुर्पेचे
हे उतार नीज म्हूण सांगून रुजू कर्ण असर्या आनी असर्या कर्ण थंयसर देव तांकां तांच्या हातांत तावन सायन्स एंड वंडर्स अजापां आनी असर्यां जायशें देव करता. ओके, देव थंयसर करता. सो परतून थंयसर तेंच की थंयसर आसा. एक आमकां त्या पयल्या सभेंत थंयसर पयल्या सभेंत तावन सभा स्थापन जावंक कीज आमी सोदता. सो कितें कीज परत आमी एकच पळयता धर्मताच्या कृत्यांत सुरवेर तावन आखेर पर्यंत आमी पळयता. सायन्स एंड वंडर्स हिलिंग्स ती एक प्रमुख की जावन आसा. आज आमकां पळोवंक मेळनातली देखून आमी ती सोदी जाय, ती भायर पडुल्ली आमी सोदी जाय. देवाच्या मुखामोळ सोदून मागण्यांत रावून आशेवन आमी ते सोदी जाय, आमकां ती जाय. आनी सेकेंड थिंग आमी कितें पळयता, ऑपोजिशन थंयसर केद्दाळें आसता, पर्सक्युशन थंयच केद्दाळें आसता. पूण तांकां ते एक आडखळ जावच्या बदलाक तांकां एक स्टेपींग स्टोन या तांकां एक ते एक कितें ते सुवार्थ परगट करून तसल्या वेळाचेर तिरासनान रावन दैरान परगट करून मागण्यांत रावन ते सुवार्थ परगट करून थंयसर जाय जाल्यार जागो सोडणो आनी एका जाग्याक वचोन तांची ती स्ट्रॅटेजी जावन आसा. आनी तांकां खंयसर जागो उक्तो आसा की थंयसर केदाळे ते वेतात. आनी आमी पळयता देवान ते पावलाक प्रत्येक जावन जुदेव न्हय आशिल्ल्या लोकांचो आपोस्तोल जावन ह्या अनबावडती आशिल्ल्या लोकांचो आपोस्तोल तांकां तांचे दोळे उक्ते करून देवान ताचे दोळे उक्ते केले आनी दुसऱ्यांचे दोळे उक्ते करून आमी 26व्या अध्यायांत थंयसर आमी वचन जाल्यार तो सांगता देवान म्हजे दोळे उक्ते केले कित्याक काळोखांत आशिल्ल्यांक उजवाडाच्या राजा काडच्या खातीर आनी तांचे दोळे हांवें उक्ते करचे खातीर तांणी पळोवंक सत पळोवंक देवाचे उजवाड पळोवंक म्हूण तो सांगता. रायाच्या मुखार रावून ते आमी थंयसर पावतना परत आमी पळयतले. पूण हांगासर आमी पळयता हें सगळें ताका देवान कळीत केल्यार ताका प्रत्येक जावन ह्या लोकांक सुवार्थ परगट करूंक सांगल्यार ताची आशा ती जब्बर केदाळी ताच्या लोकां खातीर ताच्या लोकां खातीर तांणी बचाव जाय म्हूण सांगून देखून केदाळी ताची पयली मेहनत फस्ट स्टेप ऑलवेज हर एक फावटी तांणी ते हांगाच्यान बायसान वतात खंय तावन जुदेव लोकांक पांय पापूट वेतात पूण परतून वेतात आनी एक कडेन वेताना दुसऱ्या शाराक येता पयलें वचून जुदेवांक सुवार्थ व्हरून वचोंक ते वेतात. आमचें थंय तसलें एक बर्डन तें आमी परत मागोवंक तांचे खातीर मागोवंक कोण आमकां तिरस्कार करतात तांचे खातीर मागोवंक तसल्याच लोकां मदें एक कडेन आमी वचून गेल्यार आनी एक कडेन जागे उक्ते करूंक आमचें तें मागणें जाय. देवा नवे जागे आमकां उक्ते कर, नवी कुटुंबां उक्ते कर, नवी काळजां आमकां उक्ती कर, नव्या घराण्यांक कुटुंबांक आमकां उक्तें कर. तें आमचें सदांनीत मागणें जाय चड आनी चड. आनी हांव पातयेतां देव आमकां ह्या दिसांनी आमकां सतकळीत करता, आमकां मागोवंक करता. आनी आमच्या ज्ञाना वरवीं आमी करूंक जायना म्हणल्यार आमी समजता. कितलें चड आमी समजता तितलें चड आमी मागोवंक ते एक मोडलेल्या काळजान मागोवंक आमी पावोवंक जाय त्या जाग्याक आमी पावोवंक जाय. म्हजी जाणवाय पावना सोम्या म्हज्या प्रयत्न हांवें सक्कड केले मस्त पटी आमी मस्त सक्कड करता हर एक करता तें केल्यार जाता कोण ना म्हण सांगून तशें करता अशें करता हें करता पूण आखरेक तें सक्कड फळ दिवचो देवान मात म्हजे बगार तुमी कितेंच करूंक शकनात. हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी फांटे म्हजे यू कांट डू एनीथींग विदावट मी. तें चड आनी चड आमकां कळटा एक कर्ण तरी आमी कितेंय जावचें तें पळयनातलें त्या दाडा आमकां कळटा आमी कितेंच करूंक शकना. देखून आमकां तें एका मोडलेल्या त्या जाग्याक देव आपोवन व्हरता आनी उपरांत तो आमकां खंडीत तो त्या जाग्याचेर तावन आमी सेवा करता आसतना आमी कंटिन्यू करता आसतना मागोवंक आमी प्रयत्न करूंक करता आसतना देव खंडीत आमकां मुखल्या दिसांनी ते एक व्हड एक ते सुग्गी काल कन्नडान सांगचें जाल्यार ते हार्वेस्ट तें अत्म्यांचें ते लूण एक देव आमकां आपोवन व्हरतलो म्हणली पातयेनी दवरून आमचे मिनत काडूंक आमी पळोवया. नव्या जाग्यांक नव्या कुटुंबांतय नव्या मनशांतय आमकां देव आपोवन व्हरोन दी म्हूण आमचें पेसाडणें जावं दी मागणें जावं दी आनी प्रयत्न जावन आमी फकत वगेत बसल्यार कांय जायना म्हूण आमकां कळीत देव आमकां चड आनी चड कळी करता. देखून परत उठोवन आमकां वचोंक
आनी केल्ले बरीच करूंक देव आमकां साध्य करून दी, आमकां फावो करून दी, आमकां कृपा दिवन दी, आमकां बळ दिवन करून दी, आमकां धैर्य दिवन दी. तांणी हांगासर केल्ले बरी. सो 14व्या अध्याय आमी मुखार या. सो कीज कितें आमकां मेळटात त्यो चावयो घेवन ताचे खातीर आशेवन आमी मुखार या. सो आमी कितें पळयता इकोनियांत ते थंयसर वेतात. थंयसर फस्ट थंयसर सबार जण ते कितें करतात, मल्टिट्यूड्स रेस्पॉन्ड करतात, देवा थंय येतात. पूण उरिल्ले तांकां विरोध करतात आनी तांचे विरोध घुटमळ करतात आनी तांकां मारूंक तांकां पत्रावंक ते तयार करतात. ही खबर धर्मदूतांच्या कानाक पडटस ते थंय तावन पळोवन धांवतात आनी लिकोनियाच्या लिस्त्रा आनी देर्बे शरांनी आनी ताच्या भोंवतणीच्या प्रदेशांनी भोंवतणीच्या सुवातांनी सुवार्ता ते परगट करतात आनी लिस्त्राक ते पावतात. लिस्त्रांत थंयसर परत ते देवान कितें केलें तें देव अजापां करतें आसता. आनी हांगासर एक नोटेबल मिरेकल मस्त पटीन देव कितें करता, एक नोटेबल मिरेकल तुका एक दार उक्तें जावचे खातीर आनी थंयसर सबारांक ते एक आयकोंक कारण जावचे खातीर देव एक अवकाश तांकां कर दिता. ओके, अवकाश करता, एक ब्रेक थ्रू करच्या आनी तशेंच हांगासर आमी पळयता लिस्त्रांत तशें जाता. लिस्त्रांत एक पांगळो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातावनूच तोंटो जाल्ले निमती तो केदींच चलोंक नासलेलो. अशें बसून आसतना पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हणून समजून व्हडल्या ताळान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. तो तोंटो सट्ट करून उठलो आनी चलोंक लागलो. ओके, कितें आमी पळयता थंयसर अजाप जालें. पेद्रू आनी जुवांव थंयसर त्या मागण्याच्या जाग्याक वेता आसतना तशेंच जाल्लें आनी थंयसर देवाचो आत्मो ताका एकच फावटी प्रेरेपण दिता आनी तो सांगता, भांगार आनी रुपे म्हजे कडेन ना, पूण म्हजें थंय कितें आसा की तें तुका हांव दिता, जेजूच्या नांवान तूं उठ म्हूण सांगता. हांगासर तशेंच नोटेबल मिरेकल त्याच रितीन जल्मातावन एक कितें जावन आसा तो क्रिपल फ्रॉम हिज मदर्स होम, ताच्या आवयच्या गर्भांत तावन जल्म घेता आसतनाच तो कितें जावन आसा, तोंटो जल्मातावनूच तोंटो जाल्ले निमती तो केदीन चलोंक नासलो. ओके, हांगासर आनी त्या पेद्रून केल्ल्या अजापाक कळ्ळें म्हणी डिफरन्स आमकां कळटा की आमकां डिफरन्स आमी सोदूं जाल्यार कितें आमकां दिसता थंयसर. पेद्रून आनी जुवान वता आसतना पेद्रून म्हळें जेजूच्या नांवान म्हूण सांगलें. हांगासर जेजूचें नांव उपयोग करनातलें आमी पळयता. ओके, सो ताचो अर्थ कितें म्हणून आमी चिंतयेत. सो इट इज नॉट ए फॉर्मुला, इट इज नॉट ए उपरांत आमी आनी कडेन एफेजांत आमी पळयतना आमकां कळटलें. सो पावलान उलोवच्या त्या जेजूच्या नांव, जे पावल जेजूचें नांव उपयोग करता. हांगासर ह्या गणितांत मात ताणें केल्लें आमी पळयना, तो जस्ट फॉर्मान दिता. पूण ताचें तें नांव यूज केल्ले वरवीं या करनातले वरवीं म्हूण न्हय, पूण तें कितें त्या नांवा सांगता तुका कसलो संबंद आसा. तूं म्हणले वरवीं न्हय, तुका एखाद्या वेळा संबंद नासतना तें नांव उपयोग करताय जाल्यार त्या नांव कितें रेप्रेजेंट करता, ताची सकत कितें, तो कोण जावन आसा तुज्या जिवितांत तें तुका तें अनुभवांत रावन ताचेर भावार्थ दवरून तूं उपयोग करना जाल्यार नांव म्हणून कांय प्रयोजन ना. सो इट इज नॉट ए फॉर्मुला ऑर इट इज नॉट ए गिळीबाय पटकन कालें म्हणचें तें अर्थ न्हय. आमी म्हणटा ओके, म्हणलें या म्हणनातलें मागणें म्हणून थंयसर तफावत देवान करनातलें आमी पळयता. कित्याक देवान मागलेलो सेवक तो जावन आसा, तें कालें ताचें थंय देवाचो संबंद आसा आनी देवान दाखोवन दिलें, पवित्र आत्म्यान दाखोवन दिलें. सो फॉर्मुला इज नॉट द थिंग. पूण हांगासर कितें आमी पळयता, तो सांगता जे तूं उठोन उबें जा आनी तक्षण देवाचो आत्मो ताचें थंय काम करता. ओके, काम करता. सो लेट अस नॉट थिंक दॅट इट इज ए फॉर्मुला इन जीजस नेम म्हणचें, जेजूच्या नांवान म्हणचें तें एक फॉर्मुला न्हय,
तो अधिकार त्या नांवाचो अधिकार नांवाचो अधिकार तो नांव म्हणनासतना हांगा तो प्रयोग करता म्हणून आमी समजोवेत. सो तो कितें करता तो तो त्या एका त्याच सक्तेन बरोबर तो थंयसर अजाप जाता. आनी तक्षण कितें जाता थंयसर तेंचो लोक ते एकाच परा तांचो लोक पळोवन ते कितें करतात ते हांगासर दिलां. पावलान केलें तें लोकांच्या जम्यान पळयत आसतना तांणी आपल्या लिकावणी भाशेन बोब मारन म्हळें देवूस मनशाच्या रुपार आमचे मदें देंवन आयल्यास. इट वॉज एन आयडोलेट्रस कम्युनिटी तांच्या त्या हातू. आनी तांणी पुजा करचे ते देव तांणी कोणाक देव म्हूण पातयतात की तेच मनशा रूप घेवन थंयसर आयल्यात. आनी तशेंच तांचे वरवीं हे अजाप जाता म्हणून ते चिंतात. आनी ते म्हणटात बार्नबासाक ते जेवूस म्हणाले. जेवूस हांगा सकयल फुटनोट तुमच्या बायबलांत आसा जाल्यार थंयसर सांगता रोमी लोक ताका जुपिटर म्हणटाले. तो आमी आयकलां जावयात जुपिटर म्हूण चड आमी आयकलां जावयात. सो ग्रीक लोक ह्या हांगासो लोक ते कितें म्हणटात ताका जेवूस म्हणटात. तो ताका बार्नबासाक ते जेवूस म्हूण सांगतात. आनी पावल मुखेल भाशणकार देखून ताका हर्मेस म्हणून आपय लागले. आनी रोमी ताका मार्क्युरी म्हणटाले. ते तशें म्हूण चिंतून ते कितें करतात त्या शहरा सामकार आसलेल्या जेवूस देवाच्या देवळांत पुजा करतलो तो याजक हें सकट आयकले तक्षण तो कितें करता तांचो याजक तांचो पुजारी कितें करता तो तक्षण फुलांचे हार घालून नेटयलेले पाडे घेवन दारवट्यासारशे आयलो. तो आनी लोक सांगाता मेळून धर्मदूतांक यज्ञ भेटोवचे आसले. ते देव म्हूण सांगून कितें करतात ते तांकांच ते एक यज्ञ भेटोवंक पाड्यांक तांकां बली जावन थंयसर तांकां कातर तांकां सॅक्रिफीस भेटोवंक ते धांवन थंयसर येतात. पूण बार्नबास आनी पावलान ही खबर आयकून आपली आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी लोकांच्या जमा मदें प्रवेशन ते बोबगलीत धांवले आनी म्हणाले इश्टानो तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात. आमी तुमचे बरीच मनीस पूण ह्या कुर्ड्या देवांक पाट करन अंतरड पृथ्वी आनी दर्यो आनी तांतू आसा तें सर्व रचलेल्या जिवंत देवा थंय तुमी परत जय म्हणली सुवार्ता घेवन आमी आयले. हांव फाटल्या काळार सर परजांक आपापले वाटेन चलोवंक देवान सोडलें तरी आपूण करतालो त्या बरेपणा वरवीं आपणाच्याच विशांत साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मोळबार तावन पावस आनी काळाक सरी जावन बेळें दिवंक ताणें दया केली. अशें गरजे पुरत्या काळान तुमकां दादोशेकर तुमची काळजां ताणें संतोशान भरलीं. इतलें सांगून त्या जम्यान आपणाक यज्ञ भेटोवचें आडावंक तांकां विशेश कस जाले. सो वॉट दे डू ते देवाक फावो जाल्ली महिमा आपणाक येवंक नजो म्हूण सांगून ते धांवतात आंग वस्त पिंतात. दे फ्ली फ्रॉम एनी एड्युलेशन एनी एडोरेशन तांकां मेळचें तें कित्याक ते तांकां सांगतात. पयलीं तांणी तशेंच केल्लें धर्मदुतांनी आमकां कित्याक पळयतात आमकां कित्याक आमच्या विशयान कित्याक उलयतात हें सकट जाल्लें जेजूच्या नांवान म्हूण सांगून हांगा सांगता तो त्या लोकांक थंयच्या लोकांक समजोवचे खातीर तांकां जेजूची वळख खंडीत नातली जावं देखून तो देवा विशयांत तो उलयता. देव नीज देव रचणार सकट रचुल्लो देव ह्या कुर्ड्या देव न्ही असले ती तुमी ते पुजा करनासले तसं ते न्ही पूण नीज देव हो आसा आनी तो असल्यान तावन तुमकां सुटका दिवंक आशेता आनी ताचे एक रेप्रेजेंटेटीव जावन आमी तुमकां ती सुवार्ता हाडून हांगासर आयल्यांत जिवंत देवा तावन आमी तुमी ताचे थंय परत जय म्हणली सुवार्ता घेवन आमी आयल्या. ओके ते सुवार्ता ते परगट करूंक ते शकतात. दे डू नॉट रिसीव द ग्लोरी. तांकां कितेंच ते एका दावळा तांणी ते एलाव केल्लें जाल्यार तांचे ते चक्कड व्यर्थ जाता आसली तांची मिनिस्ट्री. पूण कितें जाता थंयसर आमी पळयता मॉब मेंटालिटी तें जाल्ले लक्षांत कशें तांकां ते एक भावार्थ थंयसर देवा थंय खऱ्या देवा थंय ह्या पातकांचें परतोवणें जावन तांचें थंय एक नवें काम जावचे खातीर जावचें तें जावना. बगार अजा पळोवन ते एकस्पोटी ते बिकम आयडोलेट्रस
आनी ते येवन येत देव थंयसर आयल्यात तांणी पुजा करची ते म्हूण सांगून ते येतात आनी तांकां सांब पावल सुवार्ता दिवंक प्रयत्न करता पूण उपरांत कितें घडटा थंयसर आमी नॅक्स्ट पळयता सो तितल्यार आंतियोकू आनी इकोनिया तावन खंयच्या आंतियोकू पिसिदियांतले आंतियोक खंय तावन ते आयल्यात ओके सो कितले किलोमिटर्स आय जस्ट लर्न दॅट इट इज हे इकोनिया तांणी आयिल्लें शहर अबावट 130 किलोमिटर्स 130 किलोमिटर्स त्या पिसिदियाच्या आंतियोका तावन ओके तितलें पयस तावन कॅन यू बिलीव आमी चिंतयेत आमी मँगलोर तावन मूडबिद्री कारकोळ सड्ड म्हळ्यार तशें थोडे फावटी ते एक पटलाव करून येवचे तसले म्हळ्यार आमचे पैकी ते एक ट्रान्सपोर्ट त्या वेळाचेर नासलें पूण तरी ते थंय तावन तितले पयस तावन येतात पटलाव कर दुस्मान तांच्या मोतींत काम करता आसतना दुस्मान ते विरोध थंयसर आसता आसतना देवाचें काम सुवार्ता देवा थंय परतनातले बरें तें करचे खातीर कितें हांगासर करतात आंतियोक तावन ते 130 किलोमिटर्स तावन आनी खंय तावन इकोनिया चड पयस ना इल्लेशें पयस लिस्ट्रा सुमार आय थिंक सम 40-50 किलोमिटर्स आसतले हांवें चिंतचे प्रमाणे लेट मी ट्राय टू फायंड आउट इफ इट इज देर सो 30 किलोमिटर्स फ्रॉम त्या इकोनिया शहरांत हांव ते आतां लिस्त्रांत येवन पावल्यात लिस्त्रा शहरांत थंय तावन इकोनियान तावन ते तांकां फातरावन तांकां मारूंक म्हण तांणी प्लॅन करता आसतना ते थंय तावन पळोवन हांगासर येतात लिस्त्राक 30 किलोमिटर्स सुमार हांगा तावन मूडबिद्री गेल्ले इतले सो तितलें पयस वचून थंयसर ते सुवार्ता प्रगट करतात खंय तावन इकोनिया तावन येतात आनी 130 किलोमिटर्स तितले पयस तावन त्या 130 किलोमिटर्स प्लस 30 160 किलोमिटर्स पयस तावन सुमार हासन तितले पयस तावन ते हांगासर येतात आनी कितें करतात तांणी लोकांक आपले कुशीन तांणी ओडलो खंयच्या लोकांक ह्या हांगाच्या तांकां सुवार्ता आणकी तांकां मेळोंक ना ते फकत एक अजाप थंयसर जालां आनी ते हांकां एकस्पोटी येत्त देव म्हूण सांगून तांची पुजा करूंक तांकां यज्ञ भेटोवंक मुखार जाल्ले तसलेच मॉब मेंटालिटी आमी पळयता सो दे आर इन्फ्लुएन्स्ड बाय त्या तसले एका भावूकपणान ते कितें करतात तांणी ते ह्या लोकांक हांचे विरोध सांगता आसतना ते सक्कड ते त्या एक अजाप पळयल्या उपरांत ते कितें करतात पावलाक ते फातरायतात ते लोकांक पावलाक फातरायलो कित्याक म्हळ्यार तो उलयतालो तो सांगतालो तो प्रचार संदेश दितालो पळयतात ताका ते फातरायतात लोकांक पावलाक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर व्हरून व्हेलो ओके तो ऑलमोस्ट मेलो या मेलोच जावयेत कोण या तो सांगता ताचे ते कश्ट तो विवर्स कोरिंतकारांक बरयता दुसऱ्या कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता ताचे कश्ट ते कितले फावटी ताका फातरायल्लो तो मरणाच्या त्या तडीर तो आसुल्लो आनी ते पुरा आनी ते एक घडीत हें जावन आसा आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ते व्हरून व्हरतात पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातास तो उठता गॉड रिवायव्स हिज स्पिरीट ताका तो गूण करता फातरांनी मारून गेल्ले ताळा कशें फातरांनी मारले ताळा तो थंयसर पडुल्लो आमी पळयता तो ताका तो देव त्या वेळाचेर ताका संपूर्ण गूण करचें आमी पळयता तो उठोन कितें करता तो उठलो भोंवती एकठांय जातास तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो खंयच्या शहरांत लिस्त्रा शहरांत परतून तो पाटी येयलो शहरांत ताका व्हरून भायर व्हरून घाल्लो तांणी तो मेला म्हूण सांगून थंयसर उडोवन पूण ताचे बोवांनी ते एकठांय जातात मागणें करतात खंडीत आनी मागणें करता आसतना देवाचो आत्मो ताका तो उठयता थंय ताका ताच्या गायांत तावन तो गूण करता आनी तो परत्यान शहरांत प्रवेश जालो आनी दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नाबास देर्बेक गेले देर्बे लिस्त्राच्या बगलेकच आसलें आनी एक जागो ताचे तो गांव थंयसर ते वेतात खंयच्या दिसा दुसऱ्याच दिसा
तसो अर्थ कितें केलें देवान देवाच्या आत्म्यान ताका आपडलें मिराकुलसली ही हील्ड हिम ताका संपूर्ण ताणें गूण केले आनी थंयतावन ते देरबेक पाटी ते वेचे आमी पळयता वर्स 21 पावलान आनी बार्नबासान देरबेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत परतून ते पाटी येतात दे बिगीन दे रिटर्न जर्नी आमी कितें पळयता तांणी ती मिसांव जर्नी ती मिशन तांचे ते ट्रीप पयलेंचे ते अंत्योक सिरियाच्या अंत्योकांत बायसर ते आयिल्ले ते आतां देरबे मसर पावले देरबे तावन ते पाटी परतून त्याच वाटेन परतून ते पाटी येवन शिसांक ते एनकरेज करून ते पाटी वेचे आमी पळयता सो ते कितें करतात ते देरबे शहराक येतात देरबे शहरांत सुवार्ता परगट करतात जायत्यांक शीस करतात उपरांत लिस्त्राक ते पाटी वतात लिस्त्रा खंयचो जागो वचू जागो थंयसर गजाप केल्लें थंय ताका फातरायलें थंयसर आनी ते त्या शहराक ते पाटी येतात थंयतावन ते इकोनियाक येतात आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते पाटी आयले पिसिदिया अंत्योकांत थंय तांकां थंय सिनेगोगांत मस्त सबार जण थंय देवा थंय आयिल्ले प्रत्येक जावन ते जुदेव न्हय आसलो लोक चड आयिल्लो जुदेवूय आयिल्लो पूण ताच्या चड जुदेव न्हय आसलो लोक ताचे तशें आयिल्ले पूण बरे कडेन आमी कितें पळयता ते हांगासर देरबे शहरांत ते शीस करतात शीस मेकींग डिसायपल्स इज द ते कितें जावन आसा ते आमी अनेक फावटी त्या विशयान चड आमी ध्यान करतले सो तें दे एक्ट्स ऑफ द एपोस्टलांत धर्मताच्या कृत्यांत आनी तांच्या पयल्या सभेंत ते एक विशेष रितीन कितें करताले की म्हळ्यार ते शीस करताले केदाळे एम्फसीस वॉज ऑन मेकींग डिसायपल्स आमी सुवार्थ परगट करची म्हूण सांगतना वी हॅव मिस्टेकन हांव चिंता आज 14व्या अध्यायांत आमकां ताच्या की मुखार वचूंक जावचें ना कोण ना सो जायनातल्यार वी वील स्टॉप आय डोंट वॉन्ट टू स्टार्ट एंड देन ते प्रेशर जावचें नाका आमी समजुया सो लेट मी से दीस पर्टिक्युलर थिंग सो आमी कितें पळयता ते शीस हांगा ते शीस करचें पळयता पूण आतांच्या आमच्या सभेंत ह्या आमच्या समकालीन द प्रेझेंट डे चर्च इज नॉट अंडरस्टँडींग मेनी पीपल आर नॉट अंडरस्टँडींग ते ग्रेट कमिशन या ते महा आदेश सोम्यान दिल्ली ती आज्ञा ते शीस करचें म्हूण सांगून आमी समजना ग्रेट कमिशन म्हणटा आसतना कितें आमी चिंता सुवार्ता परगट करची म्हणटा सुवार्ता परगट करची म्हणटा आसतनाय आमी संदेश दिता आसतना आमी समजता आमी आयकता पूण ते कितलें आमी सिरियसली घेता ते काळजांत घेता आनी त्या प्रमाणे करता म्हणलें ताचो अभाव कितलो आसा म्हणून आमी भोंवतणी पळयतना आमकां कळटा आमी आज काल आमी मस्त जाणां चिंतचे आसात आमी सुवार्थ परगट करचे थोडे जण आसात थोडे एजन्सी आसात ह्या संस्थे आसात तांकां आमी कुमक केल्यार पुरो आमकां करूंक जायना न्ही देखून तांकां आमी इल्लेशे पयशे दिवचे तांकां इल्ले सपोर्ट करचे पूण थोडे तांतले संस्थे आमकां गोत आसात हांव ह्या वेळाचेर नांव काडना ते कितें करतात ते न्यू टेस्टमेंट व्हरून इस्कालांत ह्या कैपुणी व्हरून दवरतात ते दितात आनी डिस्ट्रिब्यूट करतात तांणी करचें तितलें मात शीस जाल्ले कोणी नात देवा थंय आयिल्ले कोणी नात पूण आमी चिंता ते सुवार्थ परगट करतात आमी करना न्ही ते करतात देखून तांकां आमी सपोर्ट करुया तांकां आमी आपयता तांकां सपोर्ट करता ते खंयचेय मिटींग करतात आमी थंय वता सभेंत कितें करी जाय जाल्लें गी तें आमी करिना सभेक देवान ते आपयलें असल्या संस्थांक देवान खंयसरी स्थापन केल्लें आमी पळयना सुवार्थेन ना बायबलान ना खंय ना पूण आमी कितें करी जाय जाल्लें आमी करना सुवार्थ परगट करूंक सुवार्थ परगट करचें म्हळ्यार बायबल खंय व्हरून दवरूंक न्ही ट्रॅक्ट खंयच दवरूंक न्ही इस्कालांत जावं दी हर एक थंय व्हरून दवरूंक न्ही दवरल्यान चूक न्ही खंडीत न्ही
पूण सुवार्ता तूं परगट करताय गी सुवार्ता परगट करचें तुजें जिवीत आसा गी तें आमी विचारी जाय त्या संसाच्या लोकां विशान जावं दी हेरां विशान जावं दी आमचेच विशांत आमी सुवार्ता निजायकी परगट करता गी सुवार्ता परगट करची हांगासर आमी पळयता ते शीस करतात ते फकत तितलें दवरून आसा ते सोडनात ते तांचे शीस करतात तांकां सभेक खुसूचें आमी पळयता थंयसर सभा स्थापन जाता सो ग्रेट कमिशन डजंट ते कितें ते खंयचेय ट्रॅक्स जावं दी हें जावं दी खंयसर दवर न्हू तांकां ते दिवन न्हू तांणी ते तांच्या हातांत दिवन थंयसर ते सुवार्ता ती परगट जायना दॅट इज नॉट ग्रेट कमिशन वी आर डिसिव्ड आयच्या दिसांनी आमी चड आनी चड वी आर डिसिव्ड आमी फटकीरपणांत आसा ती सुवार्ता व्हरून वेचे केदळा ती सुवार्ता केदळा ती तांकां पावता देवाचेर विश्वास दवरतात तांकां शीस करतात सभेन ते भाग घेतात क्रिस्त थंय वाडटात आनी ते परत ते वाडिल्ल्या जाग्यार पावन ते परत शीस करतात ते वेतात ते शीस करतात आनी इट गोस ऑन एंड ऑन ते लिडरशीप तंतू येता देवाक मेसवल्ले देवाचे मोग करचे तसल्यांक ते परत परत पळयता दॅट इज ग्रेट कमिशन तें जाता गी आज बिगेस्ट चॅलेंज आमचें काळीज आज ते काळीज आमचें बेसां जाय देवा मुखार सोम्या आमकां परत तसल्या जाग्याक तूं व्हरून वच म्हणून सो हांगासर कितें आमी पळयता ते शीस करतात थंयसर आनी ती सुवार्ता ती करीत ते कितें करतात थंय तावन ते थंयसर पाटींबाई सरतात ओके पाटींबाई सरतात देर आर ते येतात इकोनियाक येतात आनी शेकीम पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते पाटी आयले वाटेर आसता भावार्थान तीर रावंक शिसांक ताणें उत्तेजन दिलें वाटेर आसता खंयच्या वाटेर आसता ह्या वाटेचेर ते पाटी वता आसतना शीस केल्ले कडेन ते शिसांक ते उत्तेजन करतात तांकां ते तुमी घेतलेले तो भावार्थ तो भोव अमूल्य जावन आसा तो भोव मोलादीक जावन आसा तुमकां कितें मेळ्ळां देवान दिल्लें तें देणें भोव मोलादीक जावन आसा देखून तें तुमी घट्ट धरून रावा म्हणून तांकां ते उत्तेजन करतात आनी ते एक व्हडलें लिसांव ते तांकां शिकयतात कितें लिसांव तें जावन आसा तांकां मेळिल्ली दगदोणी हिंसा ते सकट ते पळयतात थंयसर पिसिदियांतले पळयतात लिस्ट त्या पिसिदियाच्या अंत्योकांत ते पळयतात थंयसर जाल्लें तें इकोनियांत कितें जाल्लें तें पळयतात तर एक कडेन तशें जाता देवाचें काम जाता आसतना थंयसर दुस्मान थंयसर आडखळ हाडची आमी पळयता आनी ती आडखळ हाडून येता आसतना ते कंटिन्यू करचें तांची तिरासन ते पळयतात ते मुखार वचचें पळयतात आनी हांगासर ते आतां परत फाटीं येवन ते थंयच्यान तांकां धांवडायिल्ले ते परत फाटीं येवन त्या जाग्यार ते धांवडायिल्ल्या जाग्याक परत ते फाटीं वतात थंयसर शीस आसात तांचे मुखांत तांच्या सेवे मुखांत सोम्या ते आयिल्ले आसात आनी तांकां ते सांगतात देवाच्या राजांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरां जाय अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली ओके तांणी तांकां बूद सांगली कित्याक म्हळ्यार ते तांतल्यान पाशार जाले तरी तिरासानान रावले तांचे वावर तांणी मुखारसून व्हेलो ते वगेत रावंक तांकां सकले ना आज आमी कितें पळयता आज आमी वगेत रावता आमी सकट लिडर्स आसले पास्टर्स आसले उत्तेजन करीत जाल्ले हांगा केल्ले बरी ते करनात त्यो ह्यो जावन आसात सावयो आमी सावयो सोदते आसा प्रमुख संगती सोदते आसा आनी ही एक सावी जावन आसा आमी कितें ते करताले की तें आमी करिना तर तांणी पळयिल्लें तें सक्सेस ते प्रतिफळ ती वाडावळ त्यो सभा स्थापन जावच्यो त्यो सकट आमी कशें पळोवंक शकचें तांणी केल्लें आमी करनातले केदाळ आमी तांणी केल्लें आमी करताले करनासले तशें जाल्ल्यान सभा इतल्यो वाडल्यो पूण आज तें सभा वाडचें जावं दी नीज शीस जावचें जावं दी देवा थंय नवे आत्मे येवचें जावं दी जावचें आमी पळयना बगार एका सभेंतले सोर्न आनी एका सभेंत व्हरचें सभेंत उपराटे आसल्यार तांणी सोडचें आनी एका सभेंत वचचें आनी एक सभा स्थापन जावची थोड्या सभा तसल्यांकच घेवन सभा स्थापन जावच्यो दे आर फेमस फॉर दॅट
तसल्यान जाता आसा. पूण कितें जायज आसलें की त्यो सावयो आज मिस्सींग. तर आज सभेंतल्या लोकांक लिडर्सांनी आमी सगळ्यांनी देवाचें उतर आयकतल्यांनी ताच्यो सावयो ह्या देवाच्या उतरान सोदतल्यांनी वी मस्ट रिपेंट अँड सीक गॉड्स फेस. आमी ताचे मुखार येजे, आमी खालतेपणान आमच्यो चुकी आमी वळखचे, आमचे अपराध आमी वळखचे, आमी बोगसणे मागाचे देवा सांगता. सोम्या आमी तुज्या वाटेन तावन पयस केल्या, तुज्या उतरां तावन आमी पयस केल्या, तुवें खंयच्याक आमकां आपयलें गी तातूंत तावन आमी पयस केल्या, आमी सोलवल्या, आमी स्वार्थपणी आमचेंच करूंक सुरू केलें. आमी देवाच्या सभेंत आमी पळयता मुखार ते तशें उत्तेजन करचें आनी ते तांकां सांगचें. आज आमी एक नवस्य एक सुवार्ता म्हणले बरी आमी आयकता. क्रिस्ता थंय तुमी येया, सर तुमचे कश्ट पाशार जातात, तुमकां कश्ट ना, सक्कड बरें जाता, पिडा गूण जाता, वही करना गी करता देव, थंय केलां ताणें. पूण आज तितलें जायना, पूण खंडीत जाता सक्कड. पूण थंय गी कारण सोडूनदार सोमी देव तो आमचे खातीर, आमच्या पातकां खातीर बलिदान जावन कुर्साक गेलो, तिसरे दिसा पुनर्जीवन जालो. ताचेर भरवोसो दवरतल्यांक तो त्या देवाच्या राजांत तो भागीदार करता, देवाची भुरगीं करता, नितीवंतपण दिता, क्यास्तीक वेचें तो सुकयता. हांगासरच देवा सांगता ताका देवाक बाप म्हूण वळखून, खऱ्या देवाक, जिवंत देवाक, सकत आसलेल्या देवाक, सत्यवंत देवाक ताका वळखून ताचे सांगता एक संबंद दवरूंक, रिलेशनशीप तें दिता म्हणलें. ते कळा जय. आनी जेजून सांगलें तें उतार आमी विसरूंक नसो. ती एक अशी वाट जावन आसा, अशी वाट, कश्टांची वाट, खुरीस व्हावूंक आसा, शिस्त जावंक आसा, तिरस्कार करूंक आसा, दूख सोसूंक आसा, दगदोनी सोसूंक आसा. खंयसर ते खंयचे कडेन तें ना म्हूण सांगलां देवान. जेजून सांगूंक ना, आपोस्तलान सांगूंक ना, पयल्या सभेंत तें ना सांगूंक ना. सभा असल्या कश्टांनी, दगदोनेंत, दुखींत पाशार जातात, मारतीर मरतात, रगात वारयतात आतांय. तर आमी खंयच्या त्या तोंडान तें सांगचें. मस्त जण सांगतात वेस्टर्न चर्च तातूंत हांव हें पुरा थोडे सूख शिकोवन ती येते आसा. तांकां कश्ट म्हळ्यार कितें म्हूण गोत्तू ना, पर्सिक्युशन म्हळ्यार कितें म्हूण गोत्तू ना तांकां. पूण देवाच्या उतरांत कितें आसा तें देखून तें प्रॉस्परिटी टिचींग आनी खंयचे मस्त एक्स्ट्रीम ग्रेस टिचींग. आमी कितें नीज ग्रेस कितें आसा, नीज करपा म्हळ्यार कितें ती आमी समजता. त्या विशयांत आमी उडास दवरूं. ताच्या कृपे वरवीं आमकां बचावी मेळ्ळ्या. ताच्या कृपे वरवीं आमी जैतेवन जावन चलोवंक शकता, आमी तिरस्कार करूंक शकता संवसाराची संगत. आमी कश्ट सोंसतना त्या कृपे वरवीं आमी सोसूंक शकता. तें जावन आसा ग्रेस. पातकां दिस रावून ग्रेस आसा म्हूण सांगून कितें केल्यार जाता, खंयचें मेळकुटें जिवीत जियेल्यार जाता. आमी परत येत सभेंत आनी संतोशान तें डान्स करयेत, आराधन करयेत, हात उखलयेत, नाचयेत, संतोश पावयेत, तें आसून दॅट इज नॉट ग्रेस. कृपा ती बदलूनची जावन आसा. कृपा देवाच्या पवित्रपणाच्या त्या वरवीं ती जावन आसा. तो पवित्र आनी म्हाका त्या पवित्रतेंत भागीदार जावंक तो आपयता, म्हाका तो बदलिता, म्हाका आसले बरी उरोवंक तो सोडना. ती जावन आसा कृपा. तें जावंक व्हरून पावोवचें हांव तें आशेत आसतना, हांव समर्पण दिता आसतना पवित्रत्म्याक त्या म्हज्या रक्त मासाच्या संगती वयर त्या डिड्स ऑफ द फ्लॅश क्रुसिफाय करूंक, तें दिवंक अवकाश दिवंक ती कृपा साध्य करता, जिणी बदलूनची साध्य करता. देखून खंयच्या त्या अट्टरमोस्ट त्या खंयचेंच होप नासलेल्या सिच्युएशनांत हांव पाटी हाडूंक साध्य करता. क्रिमिनल्स म्हूण आसल्यांक सयत थंय बदलिता ती कृपा जावन आसा. पूण ते तशेंच उरना. कोणाक ती कृपा मेळटा ती बदलता. बदलावण्याच्या वाटेर देव व्हरून येता तांकां. ती जावन आसा कृपा. आज तें सत लोकांक पावोंक जाय.
जिजो त्या इलेक्शन सक्कड ते तुका सक्कड मेळटा, आशिर्वाद मेळटा, पयशे मेळटात, ते मेळटा. दॅट इज नॉट द. म्हाका आतां जाल्यार ही मस्त थोडे म्हाका दान दितात. म्हणजे हांवें मस्त रेस्पेक्ट करनासलें. म्हज्या मेंटरां बरीं आसलें. इवन मेंटर्स कायंड ऑफ अर्ली. प्रॉस्परिटी विशयांत देवाचे आशिर्वाद ते आय एम नॉट इंट्रस्टेड. म्हाका ताचो त्या संगती विशयांत रावून थंयसर स्टडी करन म्हाका तें हेजें म्हूण म्हाका आशा ना. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा ह्या वेळाचेर ही प्राय न्हय आमची मस्त जाणांची. देवाचें मुखामोळ सोदून देवाक ते देवाचे ते उतार घेवन देवा सांगता चलचे खातीर. सो देखून आमी देवाच्या मुखामोळ सोदच्याक, देवाच्या कृपेंत चलच्याक. तें जावन आसा सतांत रावच्याक. तर आज आमचें समर्पण जायचें तसल्या एका सुवार्थ परगट करूंक देवान आमकां व्हरून वचाचें. सो वी नीड that kind of a grace to lead us to seek his face, to turn the eyes of the blind to the light, to the one who is the light. कोण तो उजवाड जावन आसा, कोण तो कुर्पा जावन आसा, कोण तो मोग जावन आसा, तो नीज सोमी सुटका दिवचो सोडवणदार ताचे सरशी आमी व्हरून वचोंक जाय. ती जावन आसा कुर्पा. आनी हांगासर ते सांगतात, सांत पेद्रूय सांगता दुसरे कडेन, ही हॅज कॉल्ड यू टू सफर फॉर हिज नेम सेक म्हणून सांगून. तर दॅट इज पार्ट ऑफ द प्रिविलेज दॅट गॉड हॅज गिवन आमकां तयार करचे खातीर, राजवटकी तयार करचे खातीर. सो हांगासर आमी पळयता देवाच्या राजांत प्रवेशूंक आमकां जायत्या कश्टांतल्यान उतरां जाय अशें म्हणून ताणें तांकां भूत सांगली. कित्याक तांचे तें ती समजून येजें म्हूण सांगता. आयच्या सभेन ती समजून येसय. आमी समजसय तें आमी समजसय. हर एक सभेंत तांणी मलगडे नेमले. आनी एक की हांगासर आमी पळयता, हर एका सभेंत ते मलगड्यांक नेमतात. कसले मलगडे म्हूण आमकां कळीत जाय. जस्ट लिडर्सांक अपॉयंट करचे न्हय ते. आनी विश्वास दवरलेल्यांक मलगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या अधीन केले. आमी पळयता आपोस्तलांच्या कृत्यांत, धर्नुतांच्या कृत्यांत कसले लिडर्स म्हणले आमी पळयता. 6व्या अध्यायांत आमी पळयता कसले लिडर्स पवित्रात्म्यान भरलेले, भावार्थान भरलेले, बरें एक नांव आसलें, देवाक भियेतले, भावार्थान भरलेले, पवित्रात्म्यान भरलेले, सेवा करतले, मागण्याक दिल्लेले, देवाच्या उतराक दिल्लेले. तसले लिडर्स, तसले मलगडे, प्रायन मलगडे न्हय. तसल्या संगतींनी ते मलगडे स्थान घेवचे. ते ऑफकोर्स प्रायांत ते आसले खंडीत प्रायाचे, पूण तसल्यांक ते दोड ते विंचतात हर एका सभेंत. तसले लिडर्स आसल्यार मात ती सभा ती वाडोवन येता. बेश्टे देवाचो मोग नातले, देवाच्या उतराक मान दिनातले, मागण्याक समर्पण दिनातले, पवित्रात्म्यान बरोवन नातले, भावार्थान बरोवन नातले, बरें नांव नातले. बरें नांव म्हळ्यार कसलें बरें नांव? विश्वासी, देवाक विश्वासी, सांगिल्लें उतार पाळचे, तें बसवणी केल्ले पाळचे. देवाक विश्वासी, सभेक विश्वासी, घरांत विश्वासी, तांच्या कुटुंबाक विश्वासी, हर एकांत विश्वासी. तें तसलें एक नांव आसलें, देवाक भियोवचें म्हूण समज. तसल्यांक ते सभेचे मलगडे जावन नेमतात. तशें आसतना ते मुखार सभेक ते व्हरून वचोंक. कित्याक म्हळ्यार पावलो आनी बार्नाबास सदांनी तांचे सांगाता ते रावना, ते मुखार वतात. तशें आसतना ते नातले तदाळय ती सभा वाडोवन वचची, तशेंच जावचें खातीर. आनी ती एक मुख्य चावी जावन आसा सभेच्या वाडावळीक. आमी मोगाच्यान आमी उतार आयकत आसतना
आमचे थंय कितें पुणी एक आशा भोगता गी आमकां एक आमचे थंय एक जागृती येता गी आमी जागी जाता गी हें मिस्सींग आमचें थंय नातलें तें सोमी आमकां दी जाय तुवें आमी सूख केल्या आमी सोलून पडल्या आमी वस्तू संगती करना सुवार्थ आमी दिना आमी चिंता तसल्यांनी आसा जें म्हूण सुवार्थ संस्थे आसात म्हणून आमी चिंता खंयसरी नातले ते मनशाचें प्लॅन देवाचें प्लॅन आमी केदाळा करता ते दाळा देवाची सभा वाडते रावता तशें जावचें खातीर ते मागणें करतात तांकां समर्पण दितात तांकां ही मागणें कर तांकां धाडिल्लें आतां ते हांगासर ह्या सभेनी हर एक ल्हान ल्हान सभा ते स्थापन करतात आनी थंयसर त्या मालगड्यांक एल्डर्स म्हणून आमी म्हणटा तांकां ते नेमक करतात तांचे वयर मागणें करतात तांकां सोम्याच्या अधीन करतात आनी ते मुखार वेतात उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पांपिल्याक आयले पेर्गेंत देवाचें उतार परगट करून जातस ते अत्तालियाक गेले आमी अत्तालिया म्हणटा आसतना हें आमी म्हणटा अत्तालिया सरकार आमकां नाका म्हणून दॅट इज तें न्ही हें जाग्याचें नांव हांगासर अत्तालिया जागो थंयसर ते पेर्गेंत देवाचें उतार उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पांपिल्याक आयले पेर्गेंत देवाचें उतार परगट करून जातस ते अत्तालियाक गेले आतां म्हळ्यार पाटी ते भायर सरल्यात सो पेर्गेंत रावन देवाचें उतार परगट करतात परत परगट करतात एवरी ऑपॉर्च्युनिटी दे टेक ते करतात परत स्टार्टिंगार जुआंव मार्क जॉन मार्क ओके तो सोडून गेल्लो आमी पळयता त्या जाग्याचेर येवन पावल्यात ते आनी थंयसर ते सांगतात आमी आदले फावटी सांगलें जॉन मार्क तो बार्नबासाचो सैरो म्हणून आय कन्फर्मड इट इवन ते इवन कॉलसेगराक बरयल्या पत्रांत थंयसर आसा 4थ्या अध्यायांत 10व्या वचनांत थंयसर आसा तो ताचो सैरो म्हूण सांग काजन त्याच्या लेट मी जस्ट गो टू दॅट वर्स अँड फायंड दॅट Okay, mistake. ओके हांव तें उतार आनी एक फावटी फायंड आवट करता तो ताचो कजन थंयसर आसा वडोला वाचलें तें बट आय एम फॉरगेटींग एक्झॅक्ट रेफरन्स सो ते कितें करतात ते थंयसर परत उतार परगट करून जाता ते अत्तालियाक गेले शेकीन थंय तावन दर्या वाटेन ते अंत्योकाक फाटीं आयले खंयच्या अंत्योक हें सिरियाचें अंत्योक थंयसर येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगास सिरियाचें अंत्योक थंयसर तांचेर हात दवरून तांकां त्या मिसांव पयणाक तांणी धाडिल्ले तांकां देवान थंयसर मागणें करता आसतना थंयसर सांगलें हांवें खंयच्या खातीर तांकां आपयलां गी त्या कामा खातीर तांकां प्रत्येक करा तांकां तुमी धाडा म्हण सांगून आनी तांकां थंयसर त्या मागण्यान थंयसर धाडिल्ले हांगा पावतस सभेच्या सर सांजांक तांणी जमो केले आनी आपणा मरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांक की कशें ताणें बावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें थंय शिसो सांगता ते जायत काळ ते रावले ओके ते खंयच्या जाग्याक ते जाग्यार तावन तांकां धाडिल्ले की त्या जाग्याक ते फाटी येतात त्या जाग्याक फाटी येतात आनी सगळें ते एक ते
विवर तांकां दितात. देवान तांकां कशें उपयोग केलें, देवान कशें जुदेव न्हय आशिल्ल्यांक अनबावडत्यांक तसो उसवाड, तसो मोग, ताची ती सुटका, ती बाचावेची वाट तांकांय ताणें उक्ती केली. आनी ते सक्कड ते कितें सक्कड जालें तें तांकां विवर दितात. एखाद्या वेळार कोंकणी सभेंत पावन आमी एक टीम धाडटाव जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमी धाडटाव जाल्यार तांकां मागणें कर, ते येतात, सुवार्थ परगट करून येतात, सगळ्यांक उत्तेजन करून येतात, सभा स्थापन करतात, विश्वासांक ते स्थापीत करतात, शीस करतात. आनी ते धाडा ते हंगताव आमी धाडिल्ले जाल्यार आमकां कितें अंत्योक सभेंत कितें तांणी केलें तशेंच तांचेर हात दवरून मागणें करता आसतना तांकां धाडटा आसतना तितली जबाबदारी तांकां तांचे खातीर मागोवंक, तांकां कुमोग करूंक, पयशांची कुमोग करूंक, तांचे सांगाता वसोंक, थंय सगळें उत्तेजन करूंक तें सक्कड. आनी तांणी धाडिल्ल्या टीमान पाटी येवन तांणी विवर दिवंक हांगासर एक लेखपाक म्हणलें बरी कितें जालें, कित्याक म्हळ्यार तांचे खातीर मागसो लोक आसा हांगासर, तांकां धाडलेलो लोक आसा, तांचो मोग करचो लोक आसा, तांकां सपोर्ट करचो लोक आसा, तांकां तांचे खातीर तशें जावचे खातीर मुखल्या दिसांनी असली एक सभा आमची जावचे खातीर, तसल्यो सभा आमच्यो हेर सभा तसल्यो स्थापन जावचे खातीर आनी पाटी देवाच्या उतराक पाटी येवचे खातीर सुवार्ता परगट करची, शीस करची, दुसऱ्यांक जबाबदारी दिवची न्ही आनी एकल्याक पयशे दिवन तुमी करा. वस्तू संस्था येतात, आमच्या सभेंक येतात थोडे फावटी, आमी तांकां उत्तेजन करता, तांकां तांचे खातीर मागणें करता, तांकां देवान ती एक सेवा दिल्या म्हणून ते पात येतात, तांकां डिस्करेज करूंक न्ही, पूण तांणी कितें तांच्या सेवेंत अभाव आसा गी तें तांणी शिकचे खातीर आनी आमी शिकचे खातीर तांकां देवान तांच्या काळजांत बर्डन दिलां जावयेत. ह्या थोड्यांक दिल्लें आनी तें बर्डन दुसऱ्यांक सांगता आसतना तें डायल्यूट जावन थोडे स्थाना खातीर तें आसात जावयेत, कामा खातीर तें आसात जावयेत. कशें आतां हें आशेत तसलें पास्टर जावन आशेत, सेवंत आशेत, सांबाळा खातीर देवाची खुशी, देवाच्या मोगा खातीर, देवाचें योजन जायचें म्हणून आशेवन न्ही, तशें आशेत. तशेंच दुसरे कडेनय आशेत. पूण हांगासर आयच्या ह्या कन्क्लूड करता आसतना आयच्या संदेशांत आनी ह्या ॲक्ट्स ऑफ द एपॉस्टल्स आनी प्रत्येक जावन त्या विशयांत आमी परत एक फावटी पळोवंक वतले. देवाचो उद्देश कोण, मिशन सेंटर खंयचें, कोणें तें मिशन वावर करूंक आसा, संस्थान करूंक आसा की ह्या सभेन करूंक आसा, विश्वासांनी करूंक आसा की कोणें करूंक आसा, कोणाक तो मुख्य पात्र, प्रमुख पात्र आनी कशें आमी त्या देवान दिल्ल्या त्या एका मिसावांत आमी पयस गेले, आमी कशें आमची जबाबदारी आमी सोडल्या आनी खंयचें आमी करूंक जाय आसलें की तें करनासतना दुसरें आमकां सुलाभ जाल्लें आमी करते आसा. त्या संगती सांडून देवाच्या उतरांत कितें सांगलां त्या संगतीक आमी पाटी येता आसतना त्या वेळाचेर कितें देवान केल्लें गी तेंच करूंक देव सकता आनी तो करता म्हणून आमी ऑलवेज रिपेंटन्स इज द पाथ टू रेस्टोरेशन. खंयच्याच संगते विशयांत तें पश्चाताप, ती सूख वळखोवचें आमचेच खातीर आनी आमकां आमी असल्या स्थितीक पावूंक कोण कारण जाल्यात तांचे खातीर, तांच्या सुखी खातीर, तांच्या आपरादे खातीर. आमचे वडील जावयेत, आमीच जावयेत, या हेर कोणी जावयेत, आमकां सूख वाटेन चलोवंक कारण जाल्ले जावयेत, या आमकां सारकें उत्तेजन दिनातले जावयेत. आमी कितें करी जाय तें करनासतना रावप, सगळ्या खातीर आमी देवा कडेन बक्षांनी मागोवप. सोम्या आमकां तुवें कशें त्या जागे त्या सभेक पयलें तुवें उपयोग केल्लें तातूंत हांव त्यो सावयो घेवन आमी तशें जावचे खातीर आमकां ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन अनानुकूल आसता आसतना, कश्ट आसतना, विरोध आसता आसतना ताच्या मदेगाती तुजी सेवा कशी करी जाय, तुजी सभा वाडची कशी आमी पळय जाय आनी तुजें तें शीस जावंक, तुज्या राजांत येवचें पळोवंक आमकां कशें जाय आमी कशें मुखार वचूंक जाय, उपराटपण आमी सांडून कशें तुजें तें वाडोवंक जाय, उपराटपण हाडटल्यांक कशें आमी देवा तें येवच्या खातीर तांचें तें तांकां आमी पयस कर परच्या आयतरे देव सांगलो तांचे मदेगातान भायर आमी तांकां सांडूंक अशुद्ध संगती हांव सोडूंक दुसऱ्या संगती मस्त संगती आमी उलयल्यो पूण हे उडासाक आयिल्ल्याक आमी सांगचें
आमी देवाची खुशी करता आसतना आमी देवान कितें आमकां देव सांगता की तें आमी करता आसतना विश्वासीपणान तें आमी करता आसतना देव आमकांय विशेश रितीन उपयोग करतलो. एका सभेंत हांव व्हड काण घेवन या तशें करून सभा वाडोवच्या खातीर न्ही, सभा स्थापन जाल्ली हांगासर नव्या आत्म्यांक ते जिखोवन तांकां शिस्कर तांकां देवा थंय व्हरून. सो देखून तसल्या संगतींक देव आमकां व्हरोन दी, आमचे सुखी आमकां बोगसोन दी, आमचे अपराध आमकां बोगसोन दी. आमी देवाच्या वाटेच्या की चड दुस्मानाचे काम जावच्याक आमी सोडुल्ल्या त्या संगती खातीर आमी बोगसोने मागया आनी देवा तुजें काम तूं कर म्हणून आमी मागणें कर. ही स्टडी हांगासर आमी आखेर करया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आज आमचे लागीं तूं उलयल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. सोम्या आमच्या जिवितांत तुजें एक व्हरतें काम जावं, आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत व्हरतें काम जावं दी. तुज्या सभेंत आज काम जावं दी सोम्या. तुज्या विश्वासी लोकांतय तुजें काम जावं दी सोम्या. तुज्या लिडर्सांतय तुजें काम जावं दी सोम्या. आमी कितें तुज्या सारक्या वाटेंत हांव तुज्या धर्नुताच्या त्या कृत्यांत कितें तुवें दाखयलां गे तातूंत हांव forgive us for going away from your chosen and proven path. ती एक वाट खंयची तुवें दाखयल्या गे तातूंत हांव आमी पयस केल्ल्या खातीर आमकां तूं बक्षी. आमकां कितें जबाबदारी तुवें दिल्या गे ती करनासतना दुसऱ्यांक आमी दुसऱ्या संस्थांक थोडे फावटी आनी सुवार्ता परगट करनातल्यांक थोडे फावटी ह्या अर्दुकुरी सुवार्ता दिवंक प्रयत्न करतल्या तांचेर विश्वास दवरून आमी कितें करी जाय तें करनासतना रावल्याक आमकां तूं बक्षीस सोमें. आमचे दोळे ह्या दिसांनी चड आनी चड उक्ते तूं कर. सभेक दिल्ली जबाबदारी आमी दुसऱ्यांक दिनासतना सभेक दिल्ली जबाबदारी आमी करूंक आमकां तूं साध्य कर सोमें. बापा आज कितें उलयलाय त्या विशयांत चड ध्यान कर, त्या विशयांत मागोवंक आनी त्यो संगती आमच्या जिवितांत जावचे खातीर मागोवंक, सभेंत जावचे खातीर मागोवंक, शीस करचे आनी शीस जावचे पळोवंक आनी तुवें आशिल्लें तसले मालगडे आमच्या सभेंत ते उबे जावं येवंक जबाबदारी घेवंक तसल्यांक तुजें तावन ते नेमक जावचे सोम्या ते आमकां पळोवंक तुवें दाखोवन दिल्लें. संवसारी मनीस न्ही बगार तुवें तुज्या आत्म्यान भरलेले, बावर्तान भरलेले, तुज्या उतराक विधेय जावचें, देवासपणान भरलेले, साकराचे मनोभाव आसलेले सोम्या तसले तुका वेळ दिवचे तसले, तुका भियेवचें तसले आमचे मदें आसोंक तूं साध्य कर. आमचे मोदें तें उठोवन दीत, आमचे मोदें तें जबाबदारी घेवचें पळोवंक तूं फावो कर. सर सभेक तूं आशिर्वाद कर सोम्या. ह्या दिसांच्या ह्या काळाच्या सर सभेक तूं आशिर्वाद कर. आमचें तावन सूख शिकोवन आमी तिरस्कार करूंक तूं साध्य कर. आमकां तुका भियोवन चलोवंक आमकां तूं साध्य कर आनी चड तुज्या फाटल्यान येवंक आमकां तूं साध्य कर. तुजो मोग करूंक आमकां साध्य कर. कश्टांच्या वेळाचेर तुजो फाटलाव करूंक आमकां तूं साध्य कर. कश्टांच्या मोदेगांत जावं, अनवरांच्या मोदेगांत जावं, दोगदोनेच्या मोदेगांत जावं, पाशार जावं सोम्या तुजी सेवा करूंक आनी एकामेकाक उत्तेजन करूंक तशें जाता आसतना आमकां तूं साध्य कर आनी खरेंशीच तुका भियेवचें, तुका तुज्या फाटल्यान कुरीस व्हांवून येवचें तसलें आमी जावचे खातीर आनी हेरांक तसलें करचे खातीर तसलें उत्तेजन दिवचे खातीर आमकां तूं साध्य कर सोम्या. बापा तुका महिमा जावं दी आमच्या मदेगांत, म्हज्या जिवितांत जावं दी, आमच्या समेस्तांच्या जिवितांत जावं दी, आमच्या सभेंत जावं दी, आमच्या सगळ्या आमच्या सभेनी सर आमच्या सभेनी आमच्या लिडरशिपांत तें जावं दी. आमी कितें सूख करता जाल्यार आमकां तूं बक्षी आमकां सारक्या वाटेक तुज्या उतरांत तावन आमकां तूं हाड. तुका जावं दी महिमा ह्या वेळा खातीर. तुका जावं स्तुती आनी अर्गां मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.